सगळ्याक नमस्कार. आम्ही आज हांगा मुखर्शे म्हणटा थंय किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक सावड्डे मतदारसंघाक धारबांदोडा तालुक्याक आमी उबे आसा आनी एक कामाचे आमी बंधारा कम फुटब्रीज कामाचे हांगा माननीय मंत्री आमचे WRDचे मिनिस्टर सुभाषबाबू शिरोडकर यांचे हस्ते आमी हांगा आतां हें काम केल्लें आनी हांवूय आसा भितर. आमचे गोंय राज्याचे BJPचे महिलाचे अध्यक्ष बाई सुवर्णा तेंडुलकर आसा, आमचो मोहन भाऊ आसा जो ZP ह्या भागाचो, आमचो डेप्युटी सरपंच कालिदास गांवकर, आमचे पंच आमचे जे आसा तिजो मिस्टर आसा हांगा आमचो कल्पेश बाब आसा, बाकीचे सगळे इंजिनियर आमचे आसा, कॉन्ट्रॅक्टर आमचो आदलो सरपंच कुश्टागांव वेळीप आसा हांगा, मागीर म्हाजो सारको शिकता आसतनाचो दोस्त आमगेलो गजानन आसा, बाकीचे सगळे. तर एक तुमकां हांव सांगपाक शकता पर्टिक्युलरली सरकार म्हणून परत परत केन्ना जेन्ना भाऊ ह्या मतदारसंघात येता तेन्ना म्हाका 97 ते 99ची याद जाता की भाऊ तेजो मिनिस्टर. आमी भाऊ कडेन थंय वचून आमी पंचायतीर येयले कुश्टा हांव बी, आमचो जगूय आसलेले जगू म्हणटा वचून तेजे कडेन फक्त मांडपाचे विशय आहले आमी मांडले ते काम जालेंच. आज येता आसतना भाऊ कडेन गाडयो उलयतालो तो पिरियड आनी आतां परत त्या पिरियडाची याद जाता म्हणून तुजी कारकिर्दीक. तर अशा पद्दतीन हें काम करता आसतना एकूच सांगतलो की उदकाचें संवर्धन करप आनी उदक लोकांक एग्रीकल्चराक आनी पिवपाक कशें दिवप हेजी जर पुरेपूर जर प्लॅनिंग जर समज जर केलें जायत ह्या गोंय राज्या लागून जाल्यार ह्या सरकारा भितर आमचो माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी तेजे मंत्रिमंडळांतले मंत्री WRDचे मिनिस्टर